हालींच फेलगाम हिंगा एक टेरर अटॅक जालो आनी आमगेले जायती भाव भयणां मरोन गेलीं आनी त्याच उपरांत आख्खी भारत देशान सगळें टेन्शन जालो आहा. एक वॉर लायक सिच्युएशन स्प्रेड जाता आनी आमगे सिविलियन भाव भयणां तीं सगळीं भिलो आहाय. तेच भायर आमगे जायते जवान आपणागे लायफ रिस्कान घालून ते आमकां प्रोटेक्शन दिताय. तेच भायर ते जायते जाण मरोनूय गेले. जाल्यार आमी कितें हेंचे पासत आमी कितें करपाचें हें आमी मोजे रावपाचें गोंयांत मोजा करपाची. कित्याक गोवा गव्हर्मेंटान एक फेस्टिवल हाडला, हेरिटेज फेस्टिवल, आनी दिलायला लोबो MLAन ते व्हडली एक प्रमोशन व्हिडिओ काडा की ह्या फेस्टिवलाक आमी येवची म्हूण. जाल्यार हे टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटे मातशें पूण कोणा की हें रॉंग म्हणून ह्या वेळारी जेन्ना आमकां एक सेफगार्ड दिवपाचो, आमची सेक्युरिटी चोवपाची, आमगेले शेजारी स्टेट्स पासून सेक्युरिटी हें केल्या, कॉशन केल्या सगळे आपणा सिविलियन लोकांक सांबाळून राव म्हूण सांगिलां, अलर्ट राव म्हूण सांगिलां, अलर्ट धाडा. जाल्यार आमकां कितें आहा सेफगार्ड करपाक? आमगे केसो सेक्युरिटी आहा. गव्हर्मेंटान कितें केलां आमगे लोकांक सेफ दवरपाक? ह्या वेळार आमची सेफ्टी चड गरजेची. जाल्यार हे हेरिटेज फेस्टिवल आमकां नाका. कित्याक आमकां जाय ह्या वेळार आमची लोकांक सेफ्टी. हे हेरिटेज फेस्टिवल फकत तेंची बोर्ड्स भरपाक, तांकां जाय ते क्रोरांनी पयशे येतले. सो ते तांकां जाय म्हूण ते आतां हे फेस्टिवल दवरला. सो आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी हे फेस्टिवलाचेर आमी निशेध मारताय. कित्याक तांकां हे फेस्टिवलाचेर हेरिटेजीचेर कांयच पडना. तांकां हेरिटेज सांबाळपा नाका. तांकां जाय म्हूण ते फकत दुडू. आनी हेच खातीर आमची सेफ्टी आमकां गरज. आनी आमी निशेध मारताय आनी मागताय की गोंयांत आमी सेफ उरपा, सगळीं सिविलियन्स आनी सगळीं आमी आहाय तितली सेफ उरपा. हेंच म्हणून हांव देव बरें करूं.